आयज म्हाज्या कामा वयलो लास्ट डे इन द सेन्स आय एम नॉट लिवींग माय जॉब बट न्हू फाल्यांच्यान 10 दीस म्हाका हॉलिडे आसतली बट त्या 10 दिसान म्हाका घरांतली कामां बऱ्या भशेन सगळीं युटिलायज करूंक जाय म्हटल्यार एक एक कॉर्नर घेवन म्हाका बरें क्लीन दवरूंक जाय. कामाक वयच्या कारणान न्हू जितलें हातीन मेळटा तितलें क्लीन करता बट कॉर्नर टू कॉर्नर क्लीन करून घेवपाकूच जाय म्हाका. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. सकाळचें जें कितें म्हाका जेवण बीन करपाचें आसलें तेका लागून हांवें कातून शिणून बीन दवरलें बिकॉज आयज न्हू आमच्या कामार क्रिसमस पार्टी आसल्या कारणान म्हाका आयज बरें रेडी जावपाचें आसा. सो फटाफट जें कितें रांदून घेवपाचें आसलें तें रांदून घेतलें. आयज न्हू घेवड्याची भाजी केल्ली. ही सकाळीं उठून हांवें शिणून बीन दवरली. काल राती कांयच करूंक ना बिकॉज काल राती हांव कामाचेर लेट नायट येयलें म्हटल्यार ऑलमोस्ट घरान येता म्हणसर 9:30 जाली बिकॉज क्रिसमस पार्टीची न्हू सगळी प्रिपॅरेशन करपाची आसली आनी सकाळच्या टायमार न्हू हांव वास्को गेल्लें एंड वास्कोंतल्यान बरोसो एक ड्रेस हाडलो तो तुमच्या बरोबर हांव शेअर करतलें. बट ताज्या पयलीं जें म्हाजें मॉर्निंग रुटीन आसा न्हू तें हांव तुमकां दाखयता. सो बाबूची फटाफट तयारी करून घेतली बिकॉज ताजी आयज क्रिसमस पार्टी नासली. मे बी टुमॉरो बीन आसतली. आजून कांय टिचरीची मॅसेज अशी येवंक ना तांच्या स्कुलांतल्यान. ताका लागून ही वॉज ऑल्सो लायक एक्सायटेड की मम्मा हांव तुज्या बरोबर येवं तुमच्या स्कुलान काय म्हणून. देन आय टोल्ड हेम की ना बाबा तूं स्कूल मिस करनाका बिकॉज कितें इम्पॉर्टंट पॉयंट्स बीन आसतले जे तुमकां हॉलिडेन बीन दितली लायक होमवर्क एंड ऑल सो तें मिस आउट जावंक जायना. सो यू गो टू युअर स्कूल एंड आय वील ऑल्सो गो टू माय वर्क. ही सगळी जी कातपाची शिणपाची तयारी आसता न्हू ती प्रायर करून दवरता बट काल राती कडेन क्रिसमस पार्टीचें डेकोरेशन करपाक तितलेंच एक्सायटेड आसलें हांव. सो थंय कामाचेर गेलें आनी लेट नायट येयल्या कारणान म्हाका हें कांयच करूंक मेळोंक ना. ताका लागून आयज 5 अलार्म लायलो. सिरियसली गायज हांव सकाळीं आयज 5 उठलें आनी हें फटाफट कामां करून घेतलीं सगळीं आनी तेकाच लागून बेगीन उठल्या कारणान न्हू म्हाजी कामांय बऱ्या भशेन सगळीं जाल्लीं आनी म्हाका रेडी जावपाक मेळ्ळें. आनी म्हाका हो टेंशन नाका आसलो की कामा वयल्यान येतकूच म्हाका घराचें जें कितें काम पेंडींग आसलें न्हू तें करपाचें म्हणून. सो जाता तितलें बेगीन न्हू फटाफट जितली जेवणाची आनी बाबूच्या स्कुलिंगाची घोवाचे नाश्त्याची एंड ऑल सगळी तयारी केल्ली आनी मागीर हांव कामाचेर गेल्लें. बट बेजिनान आयदनां खुबशीं आसलीं ती दनपारां देखून घासूंक ना बिकॉज आफ्टर क्रिसमस पार्टी न्हू हांवूय तेन्ना खूब टायर्ड जाल्लें. सो येस तुमी सायड बाय सायड पळोवंक शकता बाबूची फूल तयारी बीन केल्ली हांवें. ताका स्कुलाचे कपडे बीन घातले आनी जें कितें ताका जाय नाका तें सगळें स्कुलाच्या बॅगान पॅक करून दवरलें आनी बॅड बीन बरो सेट करपाक घेतलो. हें म्हाजें लायक फेवरेट काम. तुमी म्हणटली सद्दांच हें दाखयता बट कितें करूं गायज सिरियसली तुमकां सांगू हो बॅड सेट केल्या शिवाय न्हू म्हाका कामाक वचपाचेंच कशें दिसना आनी अशें दिसता की चड मॅसी बीन दवरल्यार न्हू लायक बेडरुमाचो शोज कसो दिसता म्हाजो बॅड लायक. सो जेन्ना हांव बऱ्या भशेन सेट करता न्हू म्हाज्या बेडरुमान एक नवीनूच उर्जा येता आनी बरें दिसता लायक पळोवपाक. ताका लागून कितलीं ती कामां जावनी मातसो कितें तरी टायम काडून न्हू हें काम करतातूच हांव. सो चिंतून दवरलां की हे 10 दिसाच्या सुटयेन न्हू सगळे बेडशीट्स एंड ऑल बरे भशेन क्लीन करून दवरपाक जाय. टेबल क्लॉथ्स पड्डे सगळे एक एक काडून तोरणां बीन न्हू सगळें क्लीन करून दवरपाक जाय आनी म्हाका न्हू जायत्यो साडयो बऱ्या भशेन प्रेस करून दवरपाचें आसा बिकॉज आतां येता तो सण म्हटल्यार हळदी कुकुमाचो आनी आमी सवाशीण बायलां बरे बरे साडयो बीन घालून सगळ्या बर भोंवोन व्हान घेवन येतलीं आमी. सो आय एम वेरी मच एक्सायटेड आनी येस एक वाटेन तुमी पळोवंक शकता हांव बाबूक म्हाज्या कशें इन करपाचें तें शिकयता बिकॉज ताका न्हू इन करपाकूच येयना. कशें आसा पयलीं भुरगीं इन बीन करून पॅन्ट घालून बीन सगळ्या बरोबर भोंवोन येतालीं बट आतां जे कपडे येता न्हू ताका इन करपाची गरज ना. बट आसा ते फक्त एक स्कुलिंगाचे कपडे जे इन करूंक जाय. सो ताका येत ना तें ताका लागून हांव ताका शिकयतालें आनी हांव पयसल्यान पळयतालें कशा भशेन आपली तो स्किनाची कॅर घेतालो लोशन बीन लावन. हें न्हू तो केन्नाच करिना. ताच्या फाटल्यान लागचें पडटा की पळय स्कीन ड्राय जाता थंडीन अशें आसता उदक पिवंक जाय. सो सगळ्या भुरग्यांक न्हू आतां सपोज आमी न्हू कितें अशें लायक इन्फॉर्मेशन शेअर करता तांकां नॉलेजेबल थिंग्स सांगता जाल्यार तांकां एक लायक तांकां एक खबर जाता लायक इन्फॉर्मेशनूय मेळटा आनी कळोन येता. तेजें आयज मन बिलकूल नासलें स्कुलान आपल्या वचपाचें बिकॉज ही वॉज वेरी एक्सायटेड. म्हाका खूब ताणें काल राती कडेन मस्को लायलो की मम्मा हांव तुज्या बरोबर येता म्हणून. बट ताका कशें कशें समजयलें हांवें की ना कामाचेर भुरगीं अलावड ना. सो ताका कितें कितें सांगून न्हू स्कुलाक धाडलें आनी ही वॉज आस्कींग मी की मम्मा तुमच्या कामाचेर सेंटा क्लॉज येतलो काय ना. सो मागीर ताका सांगलें पळय होपफुली हांव न्यू आसा म्हाका कांय खबर ना सपोज येयलो जाल्यार हांव तुका व्हिडियो काडून श्योरली दाखयतलें म्हणून. सो अशें खुबशे खबरी करून न्हू तो आपल्या स्कुलाक गेलो आनी परतून हांव लागलें म्हाज्या घरच्या कामान. सो भायलें सगळें पुसून बीन घेतली आनी सिंपलशी रांगोळी काडली. एक्चुली न्हू म्हाजी धवी रांगोळी काबार जाली आनी हाडटलें म्हणून न्हू उगडास करीत आसता बट जेन्ना बीन मार्केटान वयता बाकीचें जें कितें सामान आसता तें हाडटा बट सिरियसली सकाळची जेन्ना रांगोळी काडपाक बसता न्हू तेन्ना उगडास येता की आयजूय हांवें रांगोळी हाडूंकूच ना.
बाकीचे कलर्स सगळे आसा बट धवीत रांगोळी ना, ताका लागून हांवें आतां वायस वर्सा केलें. पयलीं धवी रांगोळी घालून तातूंत कलर्स भरताले बट आतां कलर्स घालून तातूंत धवी रांगोळी घालता आनी बारीकशी घातला हांवें. फक्त 2-3 5-6 फुलां काडला आनी परतून किचनान येयलें एंड सगळीं कामां करपाक घेतली बिकॉज गरम गरम चपाती म्हाज्या घोवाक जाय. ताका लागून न्हू सायड बाय सायड सगळे चपाती बीन लाटून घेतले आनी भाजी तर घेवड्याची आसली. एक वाटेन भाजी बीन सगळी शिजोवन बीन जाल्ली. रोस जाल्लो म्हाजो, शीत बीन लायिल्लें आनी बेजिनान जायतीं आयदनां आसलीं बट म्हाका बेजिनान पळोवपाचें ना. आयदनांचें हांवें पयलींच चिंतून दवरलेलें की कामा वयल्यान येवन सगळीं एकूच टायमाक वॉश करून दवरतलें. ताका लागून सगळें जें कितें किचन बीन क्लीन करपाचें आसलें तें बीन फटाफट करून घेतलें आनी ही कोलिनची बॉटल म्हाका खूब म्हटल्यार खूब बरी पडली. तातूंत इल्लेशें डेटॉल घालून खुबशें उदक घालता आनी बरें पुसून घेता. वासूय बरो येता डेटॉलाचो आनी कॉक्रोचीसचे न्हू चड म्हाका ह्या वटेन त्या वटेन वयतालीं धांवतालीं न्हू ते बीन दिश्टी पडना बिकॉज कॉक्रोचीस कोळी बीन जे कितें स्पायडर्स एंड ऑल आसता न्हू ते मातशे पयस रावता. खूब दीस जाले चिंत्ता हांव कॉक्रोचांचें न्हू एक कीट हाडपाचें बट म्हाका मेळत ना सोदून. सो बऱ्यापैकी बसलें डायनींग टेबलाचेर बिकॉज टायमूय खूब भरपूरसो आसलो 5 उठल्या कारणान आनी नाश्ता करून घेतलो एंड देन नाश्ता बीन जालो, फ्रेशन अप जालें, बऱ्या भशेन न्हांवन घेतलें आनी हो पळय हो ड्रेस हांवें हाडलेलो एक्चुली खूब बरो आनी सवाय पडलो म्हाका. वन पिसूच आसा, लाँग आसा तो. इट इज नॉट शॉर्ट बट लाँग आसा बिकॉज पार्टी वेअर लायक येस क्रिसमस पार्टी वेअरूच टायप आसलो तो आनी चड ना फक्त 450 पडलो म्हाका. 3/4 स्लीव्स आसले आनी पफ्ड आसले ते म्हाका लायक जाले आनी सकयल्यान फ्रिल्स वयल्यान इल्ले लायक जॅकेट टायप एक लूक दिताले आनी मदीं मिडल अशें बेल्ट टायप आसलें आनी ताका न्हू शायनिंगाचे अशे डायमंड्स टायप आसले. सो एक बरो उठोन दिसतालो आनी खूब लायक जालो म्हाका. फिटींग बीन कांयच करपाची गरज नासली आनी सिंपलसो हो लूक रेडी केलो. कांय ना, लोशन, सनस्क्रीम आनी क्रीम पावडर बीन लावन अशें रेडी जाल्लें. लायट शेडान लिपस्टीक लायली आनी एक हातीन वॉच, दुसऱ्या हातीन जें कितें काकण एंड ब्रेसलेट आसलें तें घातलें आनी हे भशेन रेडी जालें हांव. भितर मातशें ट्रान्सपरंट आसलें बट घोव म्हणपा लागलो ना इतलें कांय दिसून येयना बट स्टील हांवें न्हू भितरल्यान व्हायट कलर लेगिन्स घातली सो डॅट बेश्टें ऑकवर्ड फील जावपाक नाका. सो ह्या भशेन हांव रेडी जालें आनी म्हाजो हो ड्रेस कसो दिसता तो म्हाका शुअर सांगात तुमी. फूल व्हायट कलर कुर्ता आनी लायटिश ब्रावनान ताज्यार न्हू फुलां आसा आनी ताज्या वयर न्हू जी शायन आसा न्हू ती कितली बरी दिसता आनी हे फ्रिल्स जे आसा ते म्हाका खूब लायक जाले. सो ह्या भशेन ओन्ली 415 हांवें हो वन पीस हाडलो. प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगात कसो दिसता तुमकां तो. आजच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.